आयच्या रेसिपीन आमी करया अननस सासवां, सासवां करया अननस घालून तरेच भाशेन आंबाड्याचे बी करता तर आमी आयज अननसाचे सासवां करया। तर अननस पळयात ऑलमोस्ट पिकलेले आसा, सामग्री एक नजर घालया। अननस आमी ह्या भाशेन कातरून घेवया आनी कातरपाची टॅक्नीक जाय जाल्यार तुमी पळोवन घेयात। आमी हॉटेलांनी न्ही, आमी हॉटेलांनी हेच भाशेन कट करता कारण आमकां भरपूर कट करपाचें आसता। तर हेतून कितें फटाफट जाता आनी एकदम क्लीन कामां जाता आनी पळोवपाकूय एकदम बरें दिसता पळोवपाक। पळयात कितलें इजी जालें कट। ते काळे काळे आहात ते बी काडून उडोवया, हे भशेन कट करून घेवया। मदली देठ काडया, जाले हे घातले बॉलान। मेथी सीड हलके रोस्ट करून घेऊया आम्ही। नाल अर्धवळा आहा, हळदी पिठो घालूया हेचेर। मेथी सीड, मिरसांगे घालूया, ते कश्मीरी मिरसांग घेतला हांवें। आनी आतां वाटप करया। अर्द कप उदक घालया, चड पातळ जावपाक जायना, बरें दाट उरपाक जाय। हे आमचें वाटप जाल्लें आहा, पळयात बरें दाट आहा। आतां तोप गरम जाले उपरांत आमी तेल घालया आनी तेल गरम जाले उपरांत हिंग घालया। आमी हिंग घालता। आतां सासवां घालया, एक टी स्पून सासवां। करी पत्ता घालया, इतलेच घालपाक जाय तितलेच घालपाक जाय ना। आतां घालया अननस। तुमकां जाय तितले तुमी करी पत्ता घालपाक शकता, जितले घालतले तितले बरें लागतले। आनी एका बरें तळसून घेवप ते तडक्या वांगडा। आतां मीठ घालया आमी, गोड घालया। तुमकां जाय जाल्यार तुमी साखर घालपाक जाता, हांव साखर वापरना, गोड वापरता। आनी गोड इतलेंच घालपाक जाय तितलेंच घालपाक जाय म्हणून ना, मातशें गोडसाण येवपाक लागून तुमकां चड घालपाक जाय तुमी चड घालपाक शकता। आतां आमी घालया मसालो। इल्लो उदक घालता मिक्सरान आसलेलें, चड ना थोडेशें। आतां आमी एका शिजोवन घेवप। आतां जातलें कितें, जेन्ना अननस मसालो आनी गोड हे तीन कॉम्बिनेशन जेन्ना मेळटा न्ही, तेन्ना येता तुमकां मजा। आंबट, तीक आनी गोड एकदम रुचीक लागता। करून पळयात आनी केल्ले उपरांत म्हाका कमेंट सेक्शनान कळयात। हे आमचे सासवां जाले तयार, अननसाचे सासवां जाले तयार। मेळ्ळे दुसऱ्या व्हिडियोन आनी कितें तरी नेहे करया, नेहे जागेर या तेन्ना पर्यंत देव बरें करूं।